रिसीव करपाक गेल्ले सो कितें उलोवप बीन कितें जालें फर्स्ट टायम इंटरेक्शन न्हू. Oh, I know him before also. He's a very nice personality. एक बरो गव्हर्नर आमकां मेळ्ळो आसा who was the former civil aviation minister. And I think his credentials are all well proven. He is actually from a Raja family. And that way he will bring with him rich experience. He will bring with him a lot of political experience as well. Having held other offices, he will be an asset to Goa. सिव्हिल एविएशन मिनिस्टर आशिल्ले ते गोंयान आमी पळयता दाबोळे मोपाचो इश्यू आसा. ह्या गजालीक कसो कितें फायदो जातलो तांचो? डेफिनेटली जावपाक शकता. तेणें एक सांगलें लास्ट टायम तो जेन्ना गोंयान आयिल्लो ताका फकत प्लॅन दाखयल्लो मोपाचो एक ऑन अ पीस ऑफ पेपर आनी जमीन दाखयल्ली. आनी आतां इतल्या वर्सांनी तो येयला तेन्ना अरे येदो व्हडलो एअरपोर्ट म्हणजे ताकाय एक अजाप जालें गोंय इतलें सुदारलां इतलें मुखार आमी पावला म्हूण. तेन्ना हांवें ताका सांगलें हें केलां तें BJP सरकारान केलां, डबल इंजीन सरकारान केलां. केंद्रासून इतलें आमकां मदत मेळटा बाब नरेंद्र मोदीचे तशेंच हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत हें दोगूय मेळून बरें काम करता आनी ताजें फूल कॅबिनेट काम करता. ओके थँक्यू सर.